गेलो दिसो खोशेचो आशीर्वाद घेवन सांजो हांव आमचो दिसो ताचे परबेचो दिसो मौजा करपाचो लोस्ता बेला दिसता सोगले उमेदीन नाचता सांजू हांव गाजयता सोगले कित्याक तूं लोस्ता माथ्या बेला दिसता सोगले उमेदीन नाचता सांजू हांव गाजयता विवा सांजांव एवरीबडी गोवा विवा सांजांव तुमकां सगल्यांक आयची पोरबीचे उनीत पोरबी दिता सगल्यांक आयचो दीस जो जावन आसा आमचे युनिटी आनीक खुशालकायेचो आनी हेका आनीक हे करपाक आमकां पावसानूय बरो एक तेंको दिलेलो आहा तर थँक्यू सेंट सांजांव तुवें आमकां भरपूर पावस दिला म्हणून आतां पर्यंत आनी ह्या वर्सा बेसांव घाल ह्या पावसाचेर आनी आमच्या सगल्यांचेर आमकां सगल्यांक खुशालकायेन भर ह्या वर्साच्या पावसा बरोबर आनी खूब खुशालकाय आमच्या गोंयांक मागता जें कितें वायट आहा तें पयस जावं दी आनी जें कितें बरें आहा सांजांव तूं आमकां हांगा पळय आनी आमकां राख सांबाळ आनी ह्या सगल्याचेर तुजें बेसांव घाल विवा सांजांव सायमन मेंडीस आमी सांताक्रूज रोडा वयले भुरगे धाडले वर्सान वरोस आमी ह्या तोडयेर नांव घेतात आनी तशेंच आमकां हिंदू भाव आमचे आहा पळय ते आमकां वार्षिक आमकां हिंगा न्हांवपाक चान्स दितात आमी पयलीं कपलेश्वरी देवाक नाल्ल फोडून उजवाती लावून आमी उडयो मारतात तशेंच ही आमची ल्हान भुरगीं पासून वार्षिक हिंगासर येतात आनी आमकां उमेद दितात तशें तुमी येतात आनी आमकां उमेद दितात खूब ही म्हण आमकां चड उमेद आयचो दीस आमकां जेजूक आयज स्नान दिलेलें आमच्या सांजावान बॅप्टिसान सेंट बॅप्टिसान जो हें दिलेलें स्नान दिल्लें जेजूक आनी ह्या वर्साक सावन आमी एवरी वर्साक हिंगासर आमी सांजाव करतात आनी बरो उमेदीन मनयताय 24 जुनाचे आनी सकाळीं फुडें आमी नाल्ल बी फोडून घरा कडेन आमचो सांजाव आहा इश्टाच्यो ताका न्हावून बिवून आमी येवन हिंगा कपलेश्वर देवाक नाल्ल फोडून आमी हिंगासर सेलिब्रेट करताय आनी आमकां खूब उमेद येता वर्सान वर्स आमी अशें सगळे एकठांय मेळून आमी सांजाव करतात तुमचे नवे जावंय बी येता तांकां आमचे नवे जावं येवपाचे आसात ते मातशे लेट उरल्या पूण तेवूय येतकच आमकां आनीक उमेद येतली जावं येता जावं येवन बरें लेटार उडयतात आमी हिंगासर आमकां वजे येता पातोळी येता सगळे येता हाडटाय आमकां अणसां हाडटाय पणस हाडटा सगळे विवा सांजाव